Hi, Kesha. Hi, good morning. Welcome back to my YouTube channel. आवाज पडे मी ससन बाईले आणि चहा पिले. चहा पिले, टॅबलेट गेले आणि ते कास्टर्ड खायले. कितले स्वीट आणि सारखे राईप झालेले, सारखेच चड. आणि एक बाये दोन आणि दोन राईप झाले, ती सारखी पिकलोली आणि हाय पेपराक गायलोली आणि थिंगा हाय आणि थंयचंय दूध तापयल्ली. गोवा डेअरी दूध घेयलें तें हांव हें कोत्ता, तापयता आनी तापयन न्हू मातशें थंड जालें म्हणटकीर फ्रिजीन दवरता. वयर बरी तीक हें येता, कड येता, साय येता, बरी कड येता आनी तें मागीर सकाळ म्हूण तापयलें न्ही, सांजेचा म्हळ्यार फ्रिजीन दवरून सांजेचा म्हळ्यार तेची हें मेळटा, कड मेळटा आनी तें बाये सारकें हें जाता. सदां तें सांगता, मामा कड केला, मागीर फ्रिजीन दवरता. आतां सकाळ म्हूण गेलीं तें दूद तापयलें आनी फ्रिजीन दवरलें. आतां फ्रिजीन दवरता तें. फ्रीज सांग बोलो आहा, सामान दवरपा लुगार ना तेशें करून. आनी कितें खबर, आयज हांव रिट्रीटाक गेलो ना. मातशें ड्रेस हें करपा जाय, गेलो ना हांव आयज रिट्रीटाक. त्या ड्रेसा पॅटर्न आहा न्हू, तेका लागून तो आतां रातचो हाफ जालोलो, आजून जालो ना. सो सकाळ फुडें मिसा वचोन एडोरेशन बा एटेंड केलें. सो आतां हांव गेलो ना, आतां तो कंप्लीट कोत्ता. ओके, मागीर मेळ्या. स्टे ट्यून. हांव ड्रेस चेंज कोत्ता. आयज आनी खूंय वचना. ओके, मागीर मेळया. बाय. चोय कितलीं पिकल्याय ती सारकी, म्हाका उगडासून ना ती. आतां सद्या दोन पिकल्याय, सारकी सॉफ्ट. पंपकीन भाजी कोत्ता. पंपकीन दुदो तेजी भाजी कोत्ता. कांदो, सोय आनी मिरची हें सगळें मिक्स करपाचें आनी वेसालांत घालता. आतां हें बिश्टें हितून घालून दवरलां. आतां गॅसीचेर दवरता आसतना दुसरें हितून घालपाचें आनी सोय बारबो कांतिता आनी एक कंटेनरान घालून दवरता फ्रिजीन. मागीर जाय तेन्ना काडपा न्ही ती. ह्यो पंपकिन्स घेयलो न्हू, पंपकीन दूद घेयलो न्हू, तेज्यो म्हाका बी मेळ्ळाय जाय त्यो. आनी ह्यो बी न्हू हांव सदां बागीदारां सावन पयशांक घेवन खाता. आनी ह्यो थिंग मारगांव तरी हाडपाक गेल्यार ह्यो बियो न्हू जाल्यार मातशें बरें पडटाय ह्यो एसो हाडपाक गेले जाल्यार. आनी हांव त्यो हेज्यो हाडटा, बागीदारा त्यो हेज्यो सोल्लोल्यो तेसो हाडटा. एवरी मंथ जायो त्यो म्हाका. आंटी चोय आतां ह्यो आयस्क्रीम कंटेनर हाडो तेणी 30 रुपीसांचो. 30 दिसता म्हाका सारकी खबर ना. तें हाडटा ते कंटेनर हांवें येतय पंपकीन सीड घालून दवरले चोय. आनी ह्यो पंपकीन सीड्स चोय, हो कंटेनर कितलो धाकटो असो येतय. पंपकीन सीड्स सामके एवरी मंथ जाय त्यो. तर इतलो फूल बोला एवरी मंथ सगळीं खाताय तें बरें न्ही त्यो बोन्सांक. सो जाय त्यो आमकां. मिन्स हांव हाडटा. एक सवय जाली ती मुगेली एवरी मंथ हो स्टॉक घेवपाचो. आतां तेका सकाळ फुडें दिवपा उगडासूना. आतां म्हाका तें दूद कोता आसतना उगडास येयलो, हे दिले नाय म्हणून. एक थोड्योश्यो तोंडाक घालपाक जायो. एक 10-20 एश घाता एवरीडे. मागीर तेका दितोलें तो येयलो म्हणटरी. बरें शीत बा जालें मुगेलें. आनी आतां थोडे कपडे आहा आनी तो ड्रेस कंप्लीट कोत्ता. ओके, मागीर मेळटा. आनी हो ड्रेस आतां इनकम्प्लीट आहलो न्ही, कोत्ता आनी जाता तो 2 म्हळ्यार जातलो.
2 o'clock म्हळ्यार जातालो मातशें उरला आनी मागीर इवनींग म्हाका ब्लू ड्रेस कट करपाक जाय. उठलें आनी उठोन येतकीर दूद हांवें सोकाण तापोवन दवरलेलें फ्रिजीन दवरलेलें आनी तेची हांव क्रीम काडटा येतय तेका बाई ती इल्ली शुगर घालपाची आनी हांव सदां अशें कोत्ता दूद हाड म्हणटरी दूद तापयता सोकाणचें आनी मागीर क्रीम कोत्ता तेजी तें मागीर ती काल हांव तुमकां हे डिजायना खबर सांगतालें न्हू चोय हो मिडल हिंग वी नॅकाचे सून लीव नॅकाचे सान हो डिजायन मिडल येता ती खबर सांगता तुका कोण नीव हांवें तेमकां चोय ड्रेस कंप्लीट जालो हें फ्लॅप आतां घायल म्हणटरी तो न्ही ते क्लीप लायले ना तेश कोन्न गॅदर्स येतल्यो ते हांवें क्लीप लायला कित्याक मगे मॅनिक्वीन आहा तो सारको बारीक आसा आनी ते मातशे मोट्टे आहा तेका स्टमाकाचेर न्हू हें येतल्यो गॅदर्स येतल्यो तेका लागून ते दाखोवपा येता तेश कोन्न लायला. हाय च्या बा पिल्लें आनी ड्रेस केलो कंप्लीट आनी हांव तेतूय चिजान दवरलां हें म्हणटा आमगे रातिको खावपाचें रातिको खावपा हें तिजान आमगेलें सो तिजान दवरलां आनी जालें न्ही सगलें आतां तें ड्रेस व्हरों येता कितें म्हूण सांग कोण खबर ना बरें मेळया नेक्स्ट व्लॉगान ओके तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी आयज व्लॉग सकाळ अपलोड केलो तेमी जायते म्हाका न्यू सबस्क्रायबर्स येयले थँक्यू तुमकां सगल्यांक आनी बरें दिसलें आनी न्हू पयलीं न्हू आनी एक सांगता वस्त म्हळ्यार पयलीं म्हाका तितलें थंबनेल करपा बी कळनासलें बाय म्हणपा लागलें मामा आपूण ट्राय कोता मागीर तेणें ट्राय केलें आनी म्हाका मागीर दाखयलें सो आतां मातशें कळटा म्हाका आनी म्हगे बायेन म्हाका तें ल्हान म्हळ्यार लेगीत म्हगे बायेन म्हाका जायतें शिकयलें म्हणून तेज वरवीं हांव शिकिलां सो ल्हान भुरग्यांगेलें बी आयकपा जाय ती कितें सांगताय ती ना तुमकां दोन सांगया म्हळें ओके मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान थँक्यू गॉड ब्लेस यू ऑल ओके मोग आसूं आनी म्हाका सब्सक्रायब करें शेअर करें कमेंट मारें लायक करें ओके बाय.